काल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान असेंब्ली भितर कॅटेगरिकल स्टेटमेंट केला. हांव म्हणटा कॅटेगरिकल स्टेटमेंट दॅट देर इज नो शॉर्टेज ऑफ डॉमेस्टीक गॅस सिलिंडर. आता लोकांक कशें जाता, हांव लोकांक ब्लेम करना, लोक भितात आनी लोकांक दिसता की गॅस काबार जाता जाल्यार गॅस मेळपाना म्हणून लोकांच्यो लायनी पडल्या एका हाजेर. ते पेट्रोलाक फाल्यां मातशी एक बातमी येत पेपराचेर की पेट्रोल 4 दिसांनी वाडटलें म्हणून. सगळे पेट्रोल पंपाचे लायनी लागता पेट्रोल भरपाक. जणू काय पेट्रोलाची टांकी भरली की जालें, पयशे सेव जाले. तशे पद्दतीन तें गॅसाचें जालां सगळें. आतां हांव काल पळयतालो सगळे कडेन गॅसाच्यो लायनी. ताणें कॅटेगरिकल सांगलां की डॉमेस्टीक हें पळय आसा ताका कसलोच प्रॉब्लेम ना, तेन्ना लोकांनी बेश्टेच पॅनीक जावचें. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. सभापती महोदय, म्हज्या सरकारान स्थापन केल्ल्या गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन खूब प्रभावीपणान आनी पारदर्शक पद्दतीन आपली कामां करीत आयल्या, जाका लागून आता सरकारी भरती प्युअरली मेरिट बेज आसा. कर्मचारी निवड आयोगान सुरवातीसावन 2500 रिक्त पदां खातीर 8 जाहिराती केल्ल्यो. मेरिटा प्रमाण आनी पारदर्शकता स्पर्धात्मक निवड प्रक्रियेच्या पद्दतीन वेगवेगळ्या पदां खातीर 1100 उमेदवारांची शिफारस सरकाराक केल्या अशा सभागृहाक कळोवपाची म्हाका खोस भोगता. अंदू कर्मचारी निवड आयोगाच्या वरवीं आनीकूय सुमार 2500 पदां भरतले. मडगांवचो डिफेक्टर आमदार टर्न PWD मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टरान जो असेंब्लीन एक कॅटेगॉरिकल स्टेटमेंट केलो रिगार्डिंग LPG सिलिंडर, ताजेर उलयता. आतां हांव ताका याद करून दिवपाक सोदता. चीफ मिनिस्टरान असोच आनी एक कॅटेगॉरिकल स्टेटमेंट केल्लो फाटल्या आनी आतांच्या बजेटान, म्हळ्यार 2026-27च्या बजेटान आनी फाटल्या बजेटान रिगार्डिंग रिक्रुटमेंट थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. वो लोकांक तत्वज्ञाना सांगता तपासतात आसा जाल्यार म्युनिसिपालिटीचे जे 11 LDCचे पोस्ट आयल्या ते ताणें स्क्रॅप करचे आनी हे रिक्रुटमेंट थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन करचे. आनी एक ताका याद करपाक सोदता हांव, जो एनवलप हांवें सील करून दवरला ही सगळी जी कॅन्डिडेटांची नांवां घालून जांकां फेवरेटिजमान जॉब मेळपाचें आसा, हायस्ट प्रोबेबिलिटी आसा, तो हांव रायट टायमार ओपन करतलो. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.